कोण म्हजी आवय, कोण म्हजो बापाय, कोण म्हजे भाव, कोण म्हजी बहीण, कोण देवाची खुशी करता तो. मार्का सुवांजेला वचून 3:35 मार्क चॅप्टर 3:35 देवाची खुशी म्हळ्यार कितें का? जो कोण देवाची खुशी करता, कोण देवाची खुशी करता तोच म्हजो भाव, म्हजी बहीण आनी म्हजी आवय. आनी हाज्या पयलीं कितें वाचलें तुवें हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत? तुजी खुशी करूंक हांव आयला. देखून तूं कुर्सार काडटना जेजून म्हळें बापा न्ही म्हजी खुशी, तुजी ताणें बापाच्या खुशे कल्ती मान घाली, बापाच्या त्या योजना कल्ती मान घाली. देखून आज तें गरजेचें. मुखार ऐका. पयलें तो अशें म्हणटा, बलिदानां आनी अर्पणां, होम बलियो वा दोश परिहाराची बलिदानां तुका नाका जाली वा तुका ती मानवली नाका जाली मात न्ही, ती ताका मानवानात. दावीद राय म्हणटा एक दुखेस्त काळीज देवाक मानवाता, पश्चातापावले काळीज देवाक मानवाता, आपण पातकी म्हणून वळख घाललें काळीज देवाक मानवाता. आज पळयानी गे देवाच्या उतरांत आमी सारकें समजून घेवया. खंयची बलिदानां तुका नाका जाली तरी सकड नियमशास्त्राच्या विधी प्रमाणे भेटोवचेत आसली. पळयानी गे हे नियमशास्त्र आसलें देखून हे सकड रीती रिवाजो कायदे कानुना नियमशास्त्र आसलें देखून नियमशास्त्र सांगता देखून हे सकड लोक नासलो. पूण आतां सगळी विधीच ताणें बदलिल्या म्हणटा देवाचे उतर. ऐका. उपरांत तो म्हणटा तुजी खुशी करूंक हांव आयला. तशें म्हणल्यार तो पयलेची आराधन स्तुती रद्द केल्यात भाव भयणीनो. देखून हांव म्हणतो आमी कितले भागी पळया. पयलींची आराधना, पयलींची कितें म्हणटात बलिदानां, होम बलियो आनी कोलो बलियो, शांती बलियो, पतका बलियो, अन्ना बलियो आनी खंयच्यो बलियो पुराय, बोकऱ्या बलियो, पाड्या बलियो सगळे ताणें रद्द केल्यात. देखून तुमचे पयशे उरले न्ही गे. कितले हाळू केलां पळय आमकां. ना जाल्यार एक एकलो लोक तांचे तुलाभार म्हणल्यार आयकल्या तुमी जितले तुजी वजन तितलो तांणी एकालें तुमकां खाणीक दिवंक आसा. खंयच्या खंयच्या भांगारा रुपार गी आनी खंयच्या खंयच्या रुपार या तांदळा रुपार गी या खंयच्या तरकारी रुपार गी, फळां रुपार गी. तुका आनी म्हाका आमकां आसा गे तुलाभारा. आमी कितले आज देवाक ऋणी जायचे पळया. कितले आमी आज ताका होगळ सिज्यान ताका वाखाण ताजो आमी उपकार भाव दिवचे पळया. आज देखून आज तुवें आनी आमी कितें करूंक आसा म्हणलें आमकां कळटलें. आमी कितें चड आनी चड करूंक आसा म्हणलें आमकां समजतलें. देखून रद्द केल्यांत पयल्योच्यो रिती रिवाज्यो कायदे कानून नियम आसा रद्द केल्यांत आनी दुसरीच एक स्थापीत करता. दुसरीच एक ताणें स्थापीत केल्या. खंयची ती? हेच कुशेक लागून जेजू क्रिस्ताच्या कुडीच्या एकच पोटी केल्ल्या बलिदाना मारिफात आमी पवित्र जाल्या. म्हळ्यार ताच्या बलिदाना मुखांत एकच बलिदाना मुखांत आमचे सोर ताणें पथकां धुवन काडल्यान मात्र आमचेर आसलें वजें ताणें भर ताणें काडलां. एकच बलिदाना मुखांत आमकां ताणें आमी पवित्र जाल्या, पवित्र केल्यात.